तो तांच्या कुटुंबियां कडेन जाल्लो भाऊसाहेबांच्या जे हयांत आसात आतां. आनी सरकारान मुळान अशें सांगलां की आमी ताका 10 कोटीचो निधी जो आसा तो ताका बेगीनूच आमी सँक्शन करपाचो आसा. पण सरकारी आश्वासन हें कितपर्यंत ताजेर विश्वास दवरप, आमी अविश्वास दाखयना सरकाराचेर. पण तांची समजा कुवत ना जाल्यार पेडणे तो काणकोण सगळे भाऊप्रेमी जे आसात ते सक्षम आसात, ते सगळे एकठांय येवन सरकाराचेर डिपेंडंट न रावता इतलो भाऊसाहेबांचें हें जें आसा इम्पॅक्ट जो आसा तो आमच्या हृदयान आनी सगळ्यांच्या हृदयान आसा. एकठांय येवन आमी निधी कलेक्ट करून ते आमी करूंक शकता अशा प्रकारची मानसिकता आमच्या मदीं आसा. काल पयर संजय बर्डेन सांगलेले कितें की फाल्यां पर्यंत टायम दिला, फाल्यां पर्यंत समज सरकार ती लीप करिना की परवाच्यान तो लेबर हाडून की तुमकां सगळ्यांक घेवन आज कशें तुमी हांगा जमा जाले की हें नामकरण करपाक, तशें तुमी परवा कितें तुमचो प्लॅनिंग जाला? संजय बर्डे कडेन हांव उलयतलों, आमी सगळे उलयतले आनी तांकां विश्वासान घेवन ताणें जें कितें ठरयलां ताका हें हय अनुमोदन दितलें आनी हें सहकार्य करतलें. सर तुम्ही म्हणटा भाऊ प्रेमी, आता तुम्ही पळय सरकारान 2 आमदार आसा, एक मंत्री आसा आनी एक स्वता भाऊचे MGचे पार्टीचे, बट तांकां तेंचे हृदयान अशें कित्याक तेंचो मोग ना? हय बरोबर. म्हाका दिसता सुदीन ढवळीकार जो आसा ताणें काडूंक जाय हो विशय आनी आमच्या ह्या आजच्या प्रेस कॉन्फरन्साच्या निमित्तान ताजे दोळे उगडटली अशें आमी अपेक्षा धरता. जी तारोलकर आसा मांद्र्याचो आमदार, ताणेंय काडूंक जाय. त्यामुळे तांची बांदिलकी भाऊसाहेबांच्या एकंदरीत पुण्याई जी भाऊसाहेबान जी हे केल्या संचित केल्या त्या पुण्याईचेर अजूनही MG पक्ष तारलो वता हें भरपूर जाणांक खबर आसा. त्यामुळे ताज्या प्रती न्याय समजा दितलो जाल्यार सुदिनान ढवळीकारान आपलें तोंड उगडूंक जाय एसेंब्लीन आनी ताणें सांगूंक जाय आमची जी मागणी आसा ताका ताणें अनुमोदन दिवंक जाय एसेंब्लीन, अशी एक अपेक्षा आसा. तुमी रिटर्न मेमोरंडम अशें दिला दोनूय आमदारांक? रिटर्न मेमोरंडम येता त्या 2 दिसांनी सांगलें न्ही, म्हणजे मिलनताईन सांगलें, दिपेशान सांगलें, सुभाष बाबान सांगलें, 2 दिसांनी ड्राफ्ट तयार करून एसेंब्लीन ऑपोजिशन लिडर धरून मुख्यमंत्री सुदीन ढवळीकार, जी तारोलकार, पणजेचो आमदार गोविंद गावडे आनी पणजेचो नगराध्यक्ष अशा सगळ्यांक दिलें वता. फाटले खेपो तुमचें मोपाचें नामकरण जावंक ना, हे खेपो तुमची भुमिका कितें आसतली? हो हें जो आसा ही चळवळ समजा हय हो हें जो आसा ती सद्याची प्राथमीक हें पत्रकार परिशद ही, मागीर सगळ्यांक विश्वासान घेवन फुडें कितें करपाचें आसा, जनताका हें समर्थन समजा प्राप्त करपाचें आसा जाल्यार त्या मानसिकतेन आमी सगळे आसा. त्यामुळे त्या पद्दतीचें नियोजनूय केलें वतलें. ओके, थँक्यू. हाका कोण ना म्हणूंक शकना जाल्यार अशें गोंयाचो जो निर्मातो आसा जाल्यार त्या निर्मात्याचें नामोनिशान ना करपाचो जो प्रयत्न चल्ला तो आमी हांगासर कसोच सफळ जावपाक दिवचे ना. म्हणूनच आयज हांगासर जो परेड ग्रावंड आसा त्या परेड ग्रावंडाक सर्गेस्त भाऊसाहेब बांदोडकरांचें नांव दिवचें ही आमची सगळ्यांची मागणी आसा आनी आमच्या गोंयभरांतल्या लोकांची मागणी आसा, भाऊ प्रेमींची मागणी आसा आनी तांचे प्रतिनिधी म्हणून आमी हांगासर येवन तुमच्या मुखार ही मागणी आमी मांडटात. आनी आयज एसेंब्ली चालू आसा आनी सगळे आमचे जे हे आसा विरोधी पक्ष फुडारी आसात जावं बाकीचे आमदार मंत्री जे आसात तांकां ही गजाल कळची आनी तांच्यांनी हो विशय एसेंब्लीन मांडचो आनी आमची जी मागणी आसा ती स्वता तांची एक वेळ आसूंक शकता जाल्यार तांची ही मागणी तांच्यांनी आवाज उठोवन एसेंब्लीन ती मागणी मान्य करून घेवची. आनी ही आमची मागणी आसा, आमी सबंद म्हणजे तुमच्या मिडियाच्या माध्यमांतल्यान ही मागणी करता आनी गोंय सरकारान ही मागणी आमची मान्य करची. एक गोवा पळ मुणकार संघर्ष समितीचो संघटक. तुमकां खबर आसतलें की गोंय जेन्ना पुर्तुगेजच्या विळख्यांक आशिल्लें तेन्ना आमचो गरीब समाज जो आसा, जो शेतकार समाज आसा आनीक जो लाचार समाज आसा, ह्या समाजाक खंयच हें नाशिल्लें, प्रतिनिधी नाशिल्लें, प्रतिनिधित्व नाशिल्लें. तेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकरान आमकां सगळ्यांक एकठांय करून, सगळे समाजा एकठांय करून एक मोठें बलाढ्य गोंयाक परिवर्तन केलें आनी परिवर्तनांतल्यान गोंयाक एक मूळ कायदो हाडलो. कसेल त्याची जमीन आनी राहील त्याचं घर. कुळाक जमनी दिल्यो आनी जे पळय कोणाच्या घराक रावताले तांकां मुणकार म्हणून डिक्लेअर केले. असो हो महान कायदो भाऊसाहेब बांदोडकरान केलो. आतां सुभाषान सांगलें की आमी जवळ जवळ 2 वर्सां कितें काय म्हणल्यार भाऊसाहेबाचें नांव दिवचें म्हणून मोपा विमानतळाक मोठी मागणी केली. पूण लास्टाक जालें कितें, मोठें षडयंत्र हे सरकारान केलें आनी 2 नांवां अशीं सेंट्रलाक धाडून दिलीं. आनी आमकां आस आशिल्ली की बाबा आमचे भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव थंय पडटलें म्हणून, पूण कितें तरी वेगळेंच घडलें आनी तेंकां म्हळ्यार दुसरें नांव आयलें. त्या खातीर आमी म्हणटात आतां की ह्या परेड ग्रावंडाक तरी तुमी भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव दियात.
कारण जेन्ना आमी अशें पास जातात ताचें नांवूच आसा दयानंद बांदोडकर मार्ग म्हणून, तर आमकां दिसता की हांगा ताचें नांव येवचें, कित्याक हो एक आयकॉनीक लिडर, आमचो महापुरुश. आमच्या महापुरुशाचें नांव दिवप हें आमकां प्रेरणा. फाल्यां समज तुमी खंयचे मुखर्जी हाडटले, खंयचे चॅटर्जी हाडटले, खंयचे बॅनर्जी हाडटले, हें आमकां मान्य ना. आमच्या महापुरुशांनी जें आमकां काम केलां, जे गरीब तबक्याक वयर काडल्यात, रेब्यांतल्यान वयर काडल्यात, अशा मनशाचें आमी प्रेरणास्थान हे भाऊसाहेब बांदोडकर. भाऊसाहेब बांदोडकराक आमी आदरान पळयतात. भाऊसाहेब बांदोडकराच्या शिवाय गोंयांत आनी कोणूच व्हडलो जावपाक शकना, कित्याक भाऊसाहेब बांदोडकरानच आज जे पळय आमी पळयतात, जें फावंडेशन घातलां तें भाऊसाहेब बांदोडकराच्या 17 वर्साच्या काळांत तें MG पक्षान घातिल्लें. आज MG पक्ष खंय आसा आमकां खबर ना. MG पक्षाचो एक दोग जाण नेता आसात ते आज कांयच उलयनात भाऊसाहेब बांदोडकर. हाजी आमकां खंत दिसता. त्या खातीर हांव दोगांयकय हें करता, विनवणी करता की आमी जशें आतां शैलून सांगलां, शैलू बाबान, की आमी सगळ्यांक निवेदन दितलें, CMाक दितलें, मागीर म्हाका दिसता ओपोजिशन लिडराक सुद्दां दिवपाक जाय. आनी त्या भायर आमचे MGचे जे पळय लिडर आसात, जावं मागीर ढवळीकर, अजीत आरोलकर, हांकांय आमी दितले आनी तांकां सांगून दितलें आनी पटोवन दितलें की बाबा हांगा जें पळय नांव जें भाऊसाहेब बांदोडकराचें घालपाचें तें कितलें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. कित्याक आज आमी पळयतात गोंयांक एक कीड लागल्या. लोक उठसूट कितें कारण जमनी विकपाक लागले आनी भायले लोक येवपाक लागले आनी हांगा मोठे दलाल बशिल्ले आसात. आमकां नांव गोंयचें सांबाळपाक जाय, आमच्या महापुरुशाचें नांव सांबाळपाक जाय. त्या खातीर हांव एकच विनवणी करता सरकारा कडेन की बाबा हें परेड ग्रावंडाचें नांव जें पळय आसा तें फक्त आनी फक्त भाऊसाहेब बांदोडकर परेड ग्रावंड म्हूण दवरचें, नाजाल्यार तें जागा सुटचें पळय जाता तें दवरचें. देव बरें करूं. सुभाष केरकर, भाऊसाहेब बांदोडकर नामकरण समिती आणि ह्या समितीच्या अंतर्गत वेगवेगळे जे आमचे कार्यकर्ते आसा ते हांगा जमलेले आसा आणि हे जे परेड मैदान आसा हेका दयानंद बांदोडकर मैदान अशें नांव दिवचें ही मागणी आयज घेवन आमी हांगासर जमलेले आसा. खरें म्हणजे ही जी एरिया आसा, जिमखाना जाले, जो भाऊसाहेब बांदोडकर फुटबॉल स्टेडियम जालो, ते आमचे कंपाल डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स जाले, हो जो सगळो पठार आसा हो पठार एक काळान पाणयान आसलो आणि तो पाणयांतलो जो तेका एक बरे तरेन डेव्हलप करून तेका चांगले एक बरे एक जिमखाना उबो करपाचें जे कार्य आसा हे भाऊसाहेब बांदोडकरान केल्लें आसा. हे आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आयज गोंयान आयज असेंब्ली सेशन चलता, तर आमी ह्या आयचे गोंयचे जे जितके बी आमचे मंत्री मंडळ आसा, जितके बी आमचे आमदार आसा आणि जितके बी आमचे बाकीचे जे लोक आसा, हे सगळ्या गोंयभरच्या संपूर्ण जनतेक आनी ह्या आमचे स्पेशली आमदार आनी मंत्र्यांक हांव विनवणी करूंक सोदता की आमचो हे मागणी तुमी आयकता आसतले आनी ही मागणी तुमी तेका तितलो सपोर्ट दिवचो आनी ही मागणी कंप्लीट करची. कारण आमी हेज्या पयलीं सुद्दां भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव ह्या मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाक दिवची अशी आमी मोठी मागणी घेवन 2 वर्सां आमी आंदोलन उबारले. पण शेवटी ते भाऊसाहेबाचें नांव कित्याक लागून तेंच्यांनी दिलें गेलें ना ते आमी आतां सांगूं शकना. पण त्या विमानतळाक सुद्दां एकमेव नांव हे भाऊसाहेब बांदोडकराचेंच सोबता आसलें हें आमकां खबर आसा. पण त्यातले त्यात आयज हो परेड ग्रावंड आनी हो जिमखानाक लागून जो ग्रावंड आसा ह्या ग्रावंडाक भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव दयानंद बांदोडकर मैदान अशें दिवचें ही आयज आमी मागणी हांगातल्यान करता आनी ती मागणी सरकारान बेगींतल्या बेगीन करची अशी आमी आशा व्यक्त करता.